फोंडा निवडणूक म्हणलेल्या भाशेन बाय इलेक्शन पळय जाल्यार आनी एक लास्ट 2-3 दीस उरल्या आनी तुमी घराघरांनी भोंवता बारीक बारीक तुमी भेटोक्यो घेतलेल्यो आसा. वॉट इज द फिलींग यू आर गेटिंग? डेफिनेटली आज भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार जो आसा रितेश रवी नाईक हेंचे पारडें खूपच जड आसा. ज्या तरेन उदंड असो प्रतिसाद प्रत्येक घराघरांत मेळटा. हांव सदांच म्हणटालो की रवी बाब नाईक हाणीन केल्लें कार्य गेली कित्येक वर्सां ताचो खूब फायदो जायत आसा अशें दिश्टी पडटा. दुसरी गोश्ट रितेश बाब जो आसा तो एक संत स्वभावाचो एक भुरगो जेजी आज फोंडा एज्युकेशन सोसायटीचो संपूर्ण भार जो आसा तो आज रितेश बाबाच्या खानाचेर आज आयिल्लो आसा. बरे तरेचें प्रशासन आनी बरे तरेचें काम जो फोंडा म्युनिसिपालिटीन ताणें जें कामां केल्लें आसा ताचो ताका अनुभवूय मुखार मेळटलो. आनी खास करून हायली प्रोफेशनल्स जे आसात ज्या संस्थेच्यान बरेचशे प्रोफेशनल घडिल्ले आसात तांच्यांनी बऱ्योचश्यो सगळ्यो काही गोश्टी रितेशा बाबाक एक सॉफ्ट कॉर्नर दाखयलेलो आसात अशें हांव ह्या वेळाचेर म्हणन. काही स्ट्रेटेजिकल प्लॅन्स असतात त्या आय कॅनॉट एक्सपोज यू, हांव ते ओपन करपाक शकना. पण डेफिनेटली रितेश बाब नाईक हो मोठ्या मताधिक्यान जैतिवंत जातलो हाजो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. आनी एक विशय आमी तुमी पळयला पळय म्हणटा थोडे जाण कॉर्नर मिटिंग्स घेता पण डू यू हॅव एक्सरसाइज्ड डिफरंट टायप ऑफ स्ट्रॅटेजी? तूं आपूण मेळटा मदें मदें दुसऱ्या कडेन कशें मेळटा आसा वार्तालाप करता. बऱ्योचश्यो स्ट्रॅटेजी ज्यो आसात ज्यो कॉमन आसात. कशें आसा सगळेच जर तेच काम जर करपाक जर लागले जाल्यार आमकां पूर्णपणेन निकाल जो आसा किंवा जें प्रत्येकाचें कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा तें वॅल्यू जायना किंवा ताजें वजन वेटेज खंय आसा तें आमकां कळना. म्हणून जेन्ना आमी 1 to 1 करतले इंट्रॅक्शन करतले त्या वेळाचेर मनशाच्या मना भितर कितें आसा हें आमकां कळटा. म्हजो चडसो जोर जो आसा पळय आशिल्ल्याच कार्यकर्त्यां कडेन वचून आनी थंय मिटींग घेवप तातूंत कांय आमकां निश्पन्न जावपाना. बट थोडेशे नाराज आसात जे काही वेगळे कॅम्पेन करतात तांकां थोडेशे समजूत काडप हें आमचें कर्तव्य जावन आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या एकंदरीत जितले हांवें प्रचाराक जो भाग घेतिल्लो आसा थंय थंय हांव करता तेजे बरोबर कॉर्नर मिटींग इज पार्शल आनी विचार मांडपाक जाय त्यो काही गोश्टी आसात अशें ह्या वेळाचेर थोड्योश्यो काही. कारण भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन बरेचशे आमदार मंत्री गोंयचो मुख्यमंत्री बऱ्योचश्यो कॉर्नर मिटींग जाहीर सभा आज घेत आसा. एकाच माचयेचेर सगळेच आमदार आनी मंत्री रावन प्रचार करप तातूंत व्हडलें कितें गेन जावपाना, बरोबर न्ही. आनी म्हणूनच आमी एक सगळ्यांच्या गाठी बेटी घेवन जंय जंय कॉर्नर मिटींग जाय म्हजें प्रेजेन्स जाय. बरेचशे जाण म्हाका पर्सनली आपयतात बाबा तूं थंय यो तूं आयल्यारूच त्या काही गोश्टी जावपाच्यो अश्यो तरेच्यो तांच्या सगळ्यांक हांव मान दितां. काही गोश्टी मुखार व्हरपा खातीर आसात पण डेफिनेटली रितेश रवी नाईक इज इन द विनिंग इयर. कांय गजाली कडेन आमी पळयलें की जेन्ना फोंड्यान ज्यो बिल्डिंग्स आसा ह्या बिल्डिंग्सांनी तुमचें वचप जाता. जायत्या बिल्डिंग्सांनी तुमी म्हाका दिसता एकलेच वचून समजयता लोकांक. सो हे कितपत लोक आयकतात? एक गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय. खंयचो एक मनीस मागीर आमदार आसतलो किंवा जो नोन फिगर जे आसात तो मनीस जर त्या घरांनी गेलो न्ही बरोचसो तांच्या मायंडाचेर परिणाम जाता, इम्पॅक्ट जाता. आनी बरेचशे जाण सांगतात की तूं आयलो म्हणून आमी मत मारता. हें म्हजें इलेक्शनाक सुद्दां म्हणजे एखादो कॅन्झील बाबा आयलो म्हणून ते मत मारता अश्यो आसात. सगळ्योच काही गोश्टी गोविंद गावडे किंवा मुख्यमंत्री किंवा मंत्री तांचेर नसना. इवन सर्वात बारीकांतलो बारीक सुद्दां कार्यकर्त्याचें काम सुद्दां तितलेंच मोठें आसा जें ह्या सगळ्यांचें काम आसा. काही जाण एक मनीस एकामेकाक पाविल्लो आसात तुवें म्हाका त्या वेळाचेर पाविल्लो म्हणून हें आसा. हें दोनूय बाजून आसा. आय एम टॉकिंग फ्रॉम द बोथ द पॉयंट ऑफ व्यू असो विशय आसा. पूण एक वेगळो अनुभव ह्या फोंडा मतदारसंघातल्या निवडणुकींतल्यान हांवें घेतिल्लो आसा. तो अनुभव जो आसा तो मुखावेले 2027 इम्प्लिमेंटेशन करपा खातीर म्हाकाय ताचो थोडोसो फायदो जाल्लो आसा. बाय इलेक्शन्स इज समथींग नॉट न्यू फॉर यू. वेन यू टॉक अबाउट सुभाष शिरोडकर जेन्ना आहले तेन्ना आमी गोविंद गावडेक पळयलेलो ज्या भाशेन तुमी कशें पळयलें हो एक बाय इलेक्शनाचो आनी एक फावट तुमकां संदी मेळ्ळा. सो हाव दॅट वॉज डिफरंट एंड दीस इज डिफरंट मॉडर्न.
त्याच्या पेक्षा खऱ्या बरं त्या वेळाचेर सुद्दां हांव कॅन्डिडेटा बरोबर केन्ना नासलो. आय वॉज कॅम्पेनिंग फ्रॉम माय सायड. ती दोन्ही स्टायली हांवें दवरलेल्यो आसात. आज हांव बरेचशे जाणां तीच स्टायल थोडीशी अडॉप्ट केला. बट एग्रेसिवली जे काही गोष्टी डोर टू डोर कॅम्पेन करपाक जाय त्याचेर हांवें चड फोकस केलो, कारण ते सगळे जाण करतात, सगळे आमदार मंत्री येवन करतात. पूण जे म्हजो जो पर्सनल जो कॉन्टॅक्ट जो आसा त्या पर्सनल कॉन्टॅक्टान भितर वचप. काही प्रमाणे आमचे विरोधक सुद्दां आसतले, तांचे कडेन बसता. शेवट कशें आसा न्ही, मनशाक एक मत सुद्दां ते खूब व्हॅल्यू आसा आनी ते मायनी राखता. तुजी आपुलकी तांकां बरी पडटा. डेफिनेटली आसा तो ह्या दृश्टिकोनान. आणि मेन म्हळ्यार रितेश बाब नायक हेजो स्वभाव जो आसा पळय न्ही, तो खूब बरो आहा. आनी ताजेर खुबशीं एलिगेशनां आज आयिल्लीं आसात, हें करना तें करना, बट इट इज नॉट लायक दॅट. हेजे पयलू केन्ना अशे तरेचे एलिगेशन येयलें ना. निवडणुकीक उबो रावता म्हणून त्यो काही गोश्टी आरोप प्रत्यारोप हे जातात. पण रितेश बाब नायक हो एक सिन्सियर भुरगो. त्या भुरग्या बरोबर रावचें अशें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक जे कडेन हांव पावूना तांकां हांव अपील करतां. आनी पूर्णपणेन रितेश बाब नायक हे 4 मेच्या निकालान जैतिवंत जातले हेजो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा.